क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, करेजमाच्या हरी एका पयल्या आयतारा आमी जेजूची तेंतेसावां नियाळटाव. कित्या खातीर आमी जेजूची तेंतेसावां हरी एका करेजमाच्या पयल्या आयतारा दिसा आमी नियाळटाव? कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या देखीतावन आमकां जायतें शिकोवंक आसा. तेंतेसावां आमकां सगळ्यांक मेळटात. जेजूक मेळ्ळी, आमकांय मेळटात. जशी लारां दर्याक मारता, दर्याचे वेळेक मारतात, तशेंच आमच्या जिवितांत जायतीं लारां आसलीं, तेंतेसावां, ताळण्यो, बुलोवण्यो आमकां मेळटे आसता. कांय नजो, पूण त्या ताळण्यांचेर आमी जैत वरीचे. कशें जैत वरचें तें आमकां जेजूनच ताच्या देखीन शिकयलां. ही तेंतेसावां जेजूक मात्र त्या काळार आयिल्ली न्ही, आमकांय येता. तरी एक दीस म्हणले बरी येतात. थोडेच दाखले ह्या दिसांनी घडिल्ले तुमचे मुखार दवरता. पण 3 तरांची, ह्या 3 तरांच्यो ताळण्यो थंयसर आमकां आयकूंक मेळटात. पयली कुडीची ताळणी, त्या उपरांत मानाची, प्रतिश्ठेची ताळणी, त्या उपरांत वस्तूंची ताळणी. पयली ताळणी कुडीची ताळणी. पळया, परच्या शुक्रार न्हय, ताच्या वयल्या शुक्रारा बेंगळूरच्या जाग्यार घडले तें भिरांकूळ अवघड. 6 जाण भुरगे PUC शिकचे. तांच्या 3 वरार भायसन गेले. घरांत तांणी परमिशन विचारूंक ना. दुसरे दिसा तांकां एग्जाम आसा, प्रिपरेटरी एग्जाम जावन आसली. कोणाय लागीं ड्रायव्हिंग लायसन्स ना, आनी त्या काळोखार 100 किलोमीटर वचूंक आसलेल्या त्या रस्त्यार 150 किलोमीटर स्पिडार ते वेतात. व्हडलें अवघड घडटा. असले सकड 6 जणी त्या अवघडांत ते तरणाटे भुरगे युवक मरतात. कित्या खातीर ते गेल्ले? कुडीची एक ल्हानशी ओडणी थांबोवंक. किती व्हडली रिस्क तांणी घेतली पळया. ही एक ल्हानशी ओडणी. कितें ओडणी? त्या वाटेर खंयी सकाळी फुडें बिर्याणी विकतात म्हणल्या खातीर ह्या बिर्याणी खावची एक क्रेज तांकां. एक ओडणी. एक बिर्याणी खावच्याक फांत्यार 3 वरार उठोवन कोणाचें वेहिकल घेवन ते गेले आनी मरण पावले. भूक थांबली गी ना. त्या ओडणेचेर तांकां जैत व्हरूंक जालें ना, पूण तांचें जिवीतच सत्यानाश जालें. कुडीची ओडणी. प्रतिश्ठेची ओडणी, नांवाची ओडणी. काल पोरूच तुमकां कळीत आसा, दिल्लींत व्हडलें एक AI समिट जालें. म्हळ्यार व्हडलें थंयसर जायते व्हडले सगळ्या संवसाराचे AI प्रोफेसर ह्या तांतूं तरबेती जोडचे तांतूं हेळिल्ले मानाय थंयसर आयिल्ले. तुमकां कळीत आसा. आनी थंयसर एक गोलगोटिया युनिवर्सिटी म्हणून दिल्लीची व्हडली प्रतिश्ठीत युनिवर्सिटी, ते आयिल्ले आनी तांचें प्रदर्शन आसलें. पॅविलियन म्हणटात या, तांचे स्टॉल थंयसर आसले. थंयसर तांणी प्रदर्शनाक जायत्यो वस्तू दवरल्ल्यो. आनी तांच्यो थोड्यो तुमकां कळीत आसात. एक तो रोबोटीक डॉग म्हणून, रोबोटीक पेटो. कितें म्हणाली त्या युनिवर्सिटीची प्रोफेसर? आमीच केल्लो तो. हो रोबोटीक डॉग आमीच केल्लो, आमच्याच युनिवर्सिटीन केल्लो. हांगासर एक सॉकर ड्रोन आसा, तो ड्रोन आमीच केल्लो, आमच्याच युनिवर्सिटीन केल्लो. 350 करोड आमी वापरून आमच्या भुरग्यांक आमी AI आनी पुरो शिकयता. आमची प्रतिश्ठीत सगळ्या संवसारान व्हडली युनिवर्सिटी अशें म्हणून बेश्टे फोटीच मारल्यो तिणें. पळय, ही व्हडली समिट, इतलो लोक थंयसर आयला आनी तिणें सांगलें सगळ्या संवसारार प्रसार जाता. घडयेन
अर्ध्या गाट्यांच चायनान सांगले, चिरान कितें सांगले, तो डॉग तांचो न्ही, तो रोबोटीक डॉग आमी केल्लो अशें म्हणून. कोरियाच्यांनी सांगले तो ड्रोन कितें आसा तो तांणी केल्लो न्ही, आमी केल्लो म्हणून. सगळ्या संवसारा मुखार आमच्या भारताक नालीच जाय ह्या एका गणितात हांव. कित्या खातीर येदी व्हडली रिस्क त्या प्रोफेसरान घेतली, त्या युनिवर्सिटीन घेतली, तांचे न्हय जाल्ले प्रोडक्ट थंय दवरून सगळ्या संवसारा मुखार आमचो मान काडलो. कित्या खातीर येदी व्हडली रिस्क ताणें घेतली? माना खातीर, गौरवा खातीर, हेरान तावन प्रशंसा जोडच्या खातीर. ल्हानशी ओडणी केदो व्हडलो परिणाम पळया. त्या उपरांत येता आनी एक तराची ओडणी, जेजू त्या ताळणेचेर जैत व्हेल्लें. कसली ताळणी? वस्तूंची ताळणी, पयशांची, आस्पदकाची ताळणी. आमकां हर एकल्याक ही ताळणी जायते फावटी दसता. ह्या ताळणेचेर जैत रोवंक मस्त कश्ट. पळया, परचे बरूच आदल्या म्हयन्याच्या अखेरेच्या दिसा हांव चिंता बेंगळुरांत घडलें हें गणित व्हडलो येसाय. अग्रहार म्हणल्यार एका जाग्याचो व्हडलो एक येसाय. तो कितें करता? लॉन्स घेता. येदुळची 1 लाख ताणें घेतिल्लो आनी 4 लाख घेवंक ताका आसले, आनी त्या देखून तो खंयसर एकडे जागो दिल्लो. त्या जाग्यार तो गेल्लो आनी थंयसर ताका पारोत करनासले उरले. पुलीस ताका धरूंक, लोकायुक्त पुलीस ताका धरूंक पारोत करनासले. रेड हँडेड ताका धरले आनी ताका पयशे मेळ्ळे की, ताणें आशिल्ले मेळ्ळे की ना, तो आतां जैलांत आसा. येस येदो व्हडलो गौरव ताका आसलो, तोच आज सोर जावन जैलांत आसा. थोडी गणितां असले जायते गणितां हर एक दीस घडोवन आसा. भोवनो घडिनो ह्यो ताळण्यो त्या काळार घडल्यो मात न्हय, ह्या काळार आमच्या जिणेंत घडूनच आसा. त्या देखून हे दाखले तुमकां हांवें दिले. पळयत पुस्तकाक या, आयच्या वाचपांचेर थोडो वेळ कळया. पयल्यान पयलें आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आदाम आनी एवेन केल्लें तें पातक, त्या विशयांत विवर दिल्लो आमी आयकलें. जायते फावटी हें वाचप आमी आयकलां. आडवरलेलें फळ म्हूण आमी म्हणटा. आडवरलेलें फळ म्हळ्यार कितें ताणें केल्लें? जें कितें देवाचें ताणें तें आपारसिल्लें. द प्रेरोगेटिव्ह ऑफ गॉड एरोगेटिंग टू वन सेल्फ म्हणटात. हें सई बी पातक या आडवरलेलें फळ म्हळ्यार जें कितें देवाचें तें आमी आपारसूचें. एरोगेटिंग टू वन सेल्फ, द प्रेरोगेटिव्ह ऑफ गॉड. देवान थोडे कायदे कानुना रुली रेगरो घाल्ल्यो न्ही गे. जीव काडूंक ना. दाखल्याक पळया, जीव काडूंक ना तुवें. सगळ्या फळां, सकळ ह्या बागेंतलीं फळां तुवें खावी येता, पूण एका रुखाचें, बऱ्या आनी वायटाच्या रुखाचें फळ तुवें खावंक ना. म्हळ्यार तुवें विंचूंक ना खंयचें बरें आनी खंयचें वायट म्हणून. हांवें तें विंचून जालां, तुवें पाळचें मात्र. पूण आदाम एवेच्या पुतान कितें केलें? कायनान कितें केलें? ताच्याच भावाचो जीव काडलो. ताणें सारकें केलें की ना? जें कितें देवाचें ताणें तें आपारसिलें. जीव देवान मात दिवचो, ताणें मात व्हरचो. हें देवाचें हक्क ताणें आपारसिलें. हें आडवरलेलें फळ. केदोळा हें फळ आमचें म्हणून आमी खाता. जें कितें देवान आमकां ही नियमां घाल्यात, त्या रुली रेगरो घाल्यात, त्यो आमी पाळनासतना जें कितें म्हाका भोगता, जें कितें म्हाका बरें म्हणून भोगता तें हांव करतां, त्या दाळा हांव तें आडवरलेलें फळ खाता. जें कितें आदामान आनी एवेन केल्लें पातक तें हांवूय करता. पूण थंयसर सकट संपना. आनी एक भाग आसा, तो आमकां आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकूंक मेळटा. वय, आदामान आनी एवेन पातक केलें, पूण जेजून कितें केलें? जेजू विधेय जालो. आपणाच्या बापाक तो विधेय जालो आनी ताणें आमकां नितीवंतपण जोड दिलें. ख्यास्तीक आमी वचोचें आसलें, कित्याक म्हळ्यार आदामान तावन देवान आयिल्लें पातक आमकां सगळ्यांक तें देवान आयलां. देखून ख्यास्त आमकां राखून आसली. पूण ह्या ख्यास्तीतावन आमकां कोणें परिहार दिलो? कोणें आमकां ही ख्यास्त चुकयली? जेजून ताच्या नितीवंतपणान. ताणें नितीवंत आमकां जोड दिलें ताच्या मरणाद्वारे. तो विधेय जालो.
आणि अशें न्हय मात एक देख ताणें आमकां दाखयली, बगार ताच्या मरणांतल्यान आमकां ही कृपा मेळ्ळी. सांक्तिफिकार कृपा म्हण आमी म्हणटा. सांक्तिफिकार कृपा म्हळ्यार आमकां पवित्र करची कृपा. आमकां ह्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक मेळची ती कृपा. हें बोड ही सकत ही खंयच्यान आमकां मेळटा, पवित्रान ती मेळ्ळ्या. आमी ती उपयोग करीचे, तितलेंच आमी ती उपयोग करीचे. तो एक बियाळो आसल्यार बरी, बियाळो आमी शोकेसीन दवरल्यार झाडां जायना न्ही गे. आमी तो उपयोग करीचे. केदाळ ही कृपा उपयोग करता त्या वेळार आमकांय जेजू बरीच ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक साध्य जाता. आनी त्यो 3 ताळण्यो आयच्या वांजलांत आमी आयकल्यो. पयली ताळणी सकयल धरणीर मुळावी ओडणी. देव सारकें कितें म्हणटा जेजूक, तूं बुके लायक, बुके लायक. आनी तूं देवाचो पूत, तूं देवाचो पूत वय जाल्यार कितें कर, हे सकट फातर उंडे कर आनी तुजीच बूक थांबय, बूक थांबय. वय आमकां जायती बूक आसा, विविध तरांची बूक, पूण ताचे चड व्हडली बूक आसा देवाच्या उतराची, देवाचीच बूक. ती आमी थांबयल्यार उरल्यो सकट बूक कितें बूक आसा, तान आसा, ती थांबोवंक आमकां साध्य जाता. हें जेजूक कळीत आसलें. त्या देखून जेजू अविधेय जायना, बापाक अविधेय जायना. इतलो बुकेला जाल्यार तो ते फातर उंडे करिना, आपणाची बूक थांबयना. ताचें एकच धोरण, कितें धोरण? बापाची खुशी करचेंच म्हजें खाण. पळया जाकोबाच्या त्या बाय लागीं जेजू खाण हाडलें ताच्या शिसांनी. जेजून इन्कार केलें. त्या वेळार तो बुकेल्लो. जेजून खाण खावंक ना. तो कितें म्हणालो? म्हाका तें खाण नाका, म्हजें खाण कितें? देवाची खुशी करचेंच म्हजें खाण अशें म्हणालो. आनी आज तो म्हणटा देवाच्या उतरान आमी जियेचे. देवाच्या उतराची तान आनी बूक आमकां आसचे. ती बूक आनी तान आसल्यार उरल्यो खंयच्योय तान आसूंक पुरो या बूक आसूंक पुरो, त्या बुकेंचेर तानेंचेर आमकां जैत व्हरूंक साध्य जातलें म्हणून. थंय देवचार चलवलो, उगरवलो गे ना. आनी किल्ल्या व्हडल्या जाग्याक आपोवन गेलो जाका धरणीर तावन आनिल्ल्या व्हडल्या जाग्याक, म्हळ्यार त्या देवाळाच्या शिखराचेर, तो देवाळाच्या तुदयेर, आमी तोरीचेर म्हणयत न्ही, देवाळाच्या तोरीचेर ताका आपोवन व्हरून गेलो. आनी थंय तावन सकयल पळयतना कितें, इतलो लोक, सगळ्या संवसाराचो लोक थंय जेरुजलेमाच्या टेंपलाक आयला. आनी थंय तावन जर तर जेजू उडात जाल्यार कितें जाता? व्हडलो हिरो जाता. ताका जायते फेसबूक फ्रेंड्स मेळटा, जायते मिलियन्स व्ह्यूज मेळटात आनी तो व्हडलो हिरो जाता. देखून उडी मार, उडी मार, तुका कांय जायना. कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत बरयलां, तुका देव सांबाळटा, तुका आंज बुडवे सांबाळटा. तुजो एक पाय, ह्या पांयाचे बोट आदळनाशें तूं सुरक्षीत उरतलो अशें म्हणून तो ताका ताळटा. जेजूक ही प्रतिश्ठा जाय आसली की सुखी प्रतिश्ठा म्हणटा आमी. एक दीस आसा, एक दीस ना. सकट लोक तुका ताळयो पेट्टा, पूण फाल्यां तो लोक तुका कुर्साय ताका म्हणटा. जेजूक कळीत आसलें दिस इज फ्लिटिंग न्ही, थोड्या वेळाचो मात्र मान गौरव, तो गरज न्ही. थोडे फुडें तो मेळटा, मेळोवन दी. सावळे भाशेन तो आमच्या फाटल्यान येता, पूण ताच्या फाटल्यान आमी जावचें न्ही. गौरव फाटल्यान, ह्या संवसाराच्या प्रतिश्ठे फाटल्यान, माना मर्यादे फाटल्यान आमी जावचें न्ही. आमी कोणा फाटल्यान धांवचें? जेजून दिवच्या मानान न्ही, देवान आमकां दिवच्या मानान. तो आमकां चड गरजेचो. तो आमकां केदाळा हो मान आमकां मेळटा. केदाळ आमकां ही दिल्ली पदवी, सोम्यान आमकां दिल्ली पदवी आमी सेवेंत वापरता न्ही, सेवेंत वापरता. आमकांच आमी इन्कार कर, हेरांच्या बरेपणांत आमी ही पदवी केदाळ वापरता. तेदाळ आमकां खरो मान देवातावन मेळटा. तो मान आमी सोदिचे. जेजू कळीत आसा, देखून हांगाय देवचार चलवता. आनिल्ल्या उबाऱ्याक ताका व्हरता आनी थंय तावन सगळो संवसार दिसता. न्हय मात देवाळ आनी त्या देवळा मुखार आसचो तो लोक, आतां सगळो संवसार दिसता. आनी देवचार कितें फोटी मारता, हे सगळे म्हजे, हे म्हजे, हे सगळे हांव तुका दितां. पूण एक शर्त, तुवें कितें करचें? म्हज्या पांयांक पडचें, म्हज्या पांयांक पडचें. वय कोण आस्त बदका फाटल्यान वेता, कोण ह्या संवसाराच्या दौलते फाटल्यान वेता, कोण ह्या आपणाच्या कुडीच्या वशां फाटल्यान वेता, तो देवचाराचो गुलाम जाता, तो देवचाराक खाल जाता आनी देवचार ताका उठ बस करता. पळया जेजूक हें आस्तबदीक नाका आसलें. ताची आस्तबदी एकच, ताच्या बापाची खुशी. तसो बाप
ह्या बापाच्या बांधामध्ये, बापाच्या आणि त्याच्या बांधामध्ये कितेंच दुसरें येवंक नजो, खंयचीच वस्त या व्यक्ती या चिंतापासून पुरो या कसली ओडणी येवंक नजो म्हणून जेजू बरें कळीत आसले. देखून तो ना, तुझ्या बापाची परीक्षा करिनाका, देवाची परीक्षा करिनाका अशें म्हणून सांगून त्या देवसराक थंय धांवडायता. म्हणून बिडीनो आमच्याच जिविताक आमी या पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडांतल्यान आमी कितें शिकचें. पयल्यान पयलें एक इगो ट्रीप म्हणून आसा. इगो ट्रीप आमी केदाळा या बुलोवण्यांक, या देवसराच्या ताळण्यांक भुलतांव हे इगो ट्रीप आयिल्ल्या वेळार. इगो ट्रीप म्हळ्यार कितें? म्हळ्यार खंय तुका चड दुखता थंय देवसार तुका चड मारता, खंयसर तुका चड दुखता थंयसर चड तो मारता. म्हळ्यार आमकां चड दुखचें कितें? आमचो इगो न्ही. आमचो इगो हर्ट जाल्ल्या वेळार आमकां चड दुखता. देखून तो जाय म्हण परतून कितें म्हणटा? तूं देवाचो पूत वयत जाल्यार, तूं खरोच जावन देवाचो पूत न्ही, तो खरोच जावन ताची अस्मितायच आपूण देवाचो पूत म्हणून. आनी तो खोंगता, ताका जाय म्हणून खोंगता. आनी कुर्सार न्ही पळय, त्या दीस कुर्सार उमकळून तो आसतना ताका आयिल्ली ताळणी कसली, थंय सकट आसलो लोक कितें म्हणटा? तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला देवून ये. पळय हे ट्रीक, हे देवसाराचे ट्रीक. आमकां मस्तबटी आमचो इगो तो हर्ट करता, आमची परीक्षा पळयतात. हेरांतावन आमकां अपमान मेळटना, हेरांतावन आमकां दुस्मानकाय मेळटना, हेरां आमचें नांव पाड करतना, हेरां आमकां आड पाय दिता आसतना आमी कितें म्हणटा? आमी तक्षण त्या बुलीक, ह्या देवसराच्या बुलीक बली जाता ना. आमी सोंसणीकाय दाखयची. कित्याक म्हळ्यार आपूण कोण म्हणून हांव जाणा न्ही. तूं कोण म्हणून तूं जाणाय, तुजी अस्मिताय तूं जाणाय. देवान तुका मान करचो जाय, मनशांनी करचो न्ही. तर जेजू कितें करता? जेजू वगेर रावता, जेजू सोंसणीकाय दाखयता. जेजू आपूण कोण म्हणून जाणा, त्या देखून ताका कितले खोंकल्यार तो इगो ट्रीप जायना, त्या बुलीक तो वळख जायना. आमी आमच्या जिणेंत जायते फावटी आमकां हेरांनी तुक लायतना, दुखयतना, हेरान आडपाय दिता आसतना आमी सोंसणीक जावया. ह्या इगो ट्रिपाक देवसराच्या कुयुक्त्यांक बली जावचें नाका. इगो ट्रीप आमचो बरो इगो कसलो सोम्यान आमकां दिवचो न्ही. सोम्यान आमकां विंसला एक मिसांव दिलो, ते मिसांव आमी करनच या. जेजू बरें करीतच गेलो, ताणें रावूं ना बरें करचें, ताणें रावूं ना, बरें करीतच गेलो. कितल्योय ताका उपाद केल्यार, ताचें नांव पाड केल्यार, ताका आडपाय दिल्यार ताचें मिसांव ताणें सोंपोवना. तें आखेर केलें त्या खुर्साच्या मरणान न्ही. ताणें आखेर केलें देवाची कुशीकन. दुसऱ्यान एक बरी इंग्लिशाची सांगणी आसा, डोंट रन वेर दी एंजल्स फियर टू ट्रेड, डोंट रन वेर दी एंजल्स फियर टू ट्रेड म्हणून. म्हळ्यार जंय आंज बुडवे जागृतकायेन वतात, म्हळ्यार जागृतकायेन पळोवंक नजो म्हणल्यार त्या निसरात सुवातेर जागृतकायेन वतात, थंयसर तूं धांवनाका म्हणून. थंयसर तूं धांवनाका. आंज बुडवेत धांवनात, ते सोकात चलतात, तूं कित्याक धांवताय? म्हळ्यार जागृत राव. वय तुका एक विंचवण आसा बरी आनी वायटाची. जर तर वायट वाटेन तूं गेल्यार तुजें जिवीत पिड्ड्यार जाता, निसांतान जाता म्हणून तूं जाणाय. जाणा आसून कित्याक त्या वाटेन वेताय? जंय आंज बुडवे चौकास वेतात, चौकात चलतात, जागृतकायेन चलतात, थंय धांवनाका. तूं पडटाय खंडीत. पळय हे 6 जाण भुरगे आसूंक पुरो, या हेर हांवें उदाहरणां दिलीं. तांच्या जिणेंत कितें जालें? संतोष मेळ्ळो तांकां? संतोषाक सोदून गेल्ली न्ही ती. मेळ्ळो की संतोष? ना, मेळो ना. सिजरोय म्हणलो व्हडलो एक उद्यमी क्रिस्तांव, तो थोड्या दिसां आदीं कितें केलें ताणें? गुळो घालून तो मेलो, जीवघात केलो ताणें. हेजी व्हड आस्त आसली ताका, सक्कड बरें आसलें. पूण संतोष मेळ्ळो ह्या ना. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या वस्तू फाटल्यान आमी गेल्ल्या वेळार, ह्या संगती फाटल्यान आमी धांवल्ल्या वेळार खंय आंज बुडवे धांवोंक भियेतात, जागृतकायेन चलतात, थंय आमी धांवल्ल्या वेळार आमचें निसांतान जाता, आमकां संतोष मेळना, आमी देवसराच्या कुयुक्त्यांक बली जाता आनी आमचो संतोष, तृप्ती, शांती होगडायता. तिसऱ्यान भोवरून भयणो, तेन्ना सवा आमकां सगळ्यांक येतात. आमी निराश जावचें नाका. कित्याक म्हळ्यार निराश जाल्ल्या वेळार ही एक आनी एक ओडणी देवसराची. आमकां निराश करचें. तूं भाग्यवान जायनाय, तूं पवित्र जायनाय,
तुका देवान शिराप घाला, तुझ्या जिणेंत तुवें काळें बरें केलाय, सगळ्या जिणेंत तुवें व्यर्थ केला, तुजो वेळ वाडलाय, तुजें जिवीत व्यर्थ म्हणून असली निराशा तुज्या मुतींत देव घालता ना, खंडीत ना. कित्याक म्हळ्यार सोम्यान आमकां जैत जोड दिला, म्हजें कितेंच ना, म्हजे द्वारे सोमी काम करता. आज निराशा आसूंक पुरो, फाल्यां निराशा जायचें म्हणून ना. हांवें जायतें बरेंपणी केलां, खंडीत जावन हांवें वायट केलां, पूण सोमी म्हाका केदाळे नो अवकाश दिता. फाल्यांचो दीस आजून येवंक ना, फाल्यां म्हाका देव बरो करूंक अवकाश दितलो. तेदो म्हणसर हांव सैरान सांबाळटा, सोंसणीकाय सांबाळटा, देवाच्या कुशेक शरणागत जाता. म्हज्या जिणेंत अस्कतकाय आसल्यारय हांव म्हज्या अस्कतकायेंत हांव खंडीत जावन प्रबल जावन आसा, घटमूट जावन आसा. ह्या म्हज्या अस्कतकायेंत हांव बळादीक जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार हें बळ येवचें सोम्यात हांव सांग पावलून हें आमकां बरें आपुरबायेन ताच्या जिणयेद्वारे शिकयलां. ताच्या जिणयेंत निराश जालो. देवा लागीं ताणें 3-4 पटी मागले, देवा ही ओडणी म्हजे तावन खाण ओड, हो कुरीस म्हजे तावन खाण व्हर, हो खाणटो म्हाका तोपसो खाण व्हर अशें म्हणून देवा लागीं ताणें तितोडे मागले. पूण देवान ताचें मागणें आयकुना. तो म्हणालो, म्हजी कुरपा तुका पुरो, म्हजी कुरपा तुका पुरो, तुज्या अस्कतकायेन म्हजें बळ परजळटा म्हणून. वय आमच्या अस्कतकायेन देवाचें बळ परजळटा. कितली आमी अस्कत आसा तितलें बरें. त्यो वेळ आमकां सोम्या सरशी वचोंक जाता, कुमसाराक वचोंक जाता, आमकां खालतीकायेन जियोंक जाता. सोमी आमकां आदार दिता, बळ दिता. असल्या बरोवशान आमी या प्रत्येक जाण आज दोतोनेच्या भुरग्यांक पासत आमी प्रत्येक जावन मागया. ताणेंच वडोल आराधना वेळार मागिल्ले बरी, बरें आसचें विंचूंक, वायट सांडूंक सोमी ताका उजवाड दिवं दी. ह्या सर देवसाराच्या ताळण्यांत तावन ताणें विंगड रावन जें कितें बरें आसा तें मात्र करून संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वीची निमीट जावं दीत म्हणून आयच्या मिसाळ प्रत्येक जावन मागया. आमेन.